Welcome back to Ingwa News. Councillor Balkrishna Hodorkar has begun a hunger strike, raising his voice against the deteriorating road condition in Kotsade. He urges authorities to take immediate action to repair the crumbling roads affecting local residents. 15 दीस पयलीं जेन्ना हांवें एक प्रश्न उपस्थित केल्लो की रस्ते जे कुचड्यार हे वाड रस्ते आसा फोंडकुलांची पडल्या ती 15 दिसाचो टायम दिता, अल्टिमेटम दिता, ती पुरोवची काम तरी चालू करचें म्हणून ना जाल्यार हांव 15 दिसांनी 16व्या दिसा जी आज 26 तारीख आसा ते हांव उपोशणाक बसतलो. त्या सांगला त्या भशेन हांव उपोशणाक आज बसलां. कारण काम चालू करपाची कसलीच सायन म्हाका दिसूना. हाचे पयलीं सांगलें की बॅरलां हाडून उडयल्या, खडी हाडून उडयल्या. म्हाका तुमकांय खंय दिसल्यार तुमी सांगची, कित्याक म्हगे एखादी नजर चुकपाक शकता. ती बॅरलां हाडून आपल्या घरा कडेन उडयल्या, खडी हाडून घरा कडेन उडयल्या, काय ती बॅरलां ओपन करपाक पाने मेळना, म्हाकाय कांय खबर ना. पूण ही फोटिंगपण पळय जी आसा ती पुरो कर. पुरो जालें आतां फोटिंगपणी. कुडचडकार थकले आयकून ही फोटिंगपणां. तो जे म्हणटा आपल्याक 672 मतांनी कुडचडकारांनी निवडून हाडला म्हणून हे लोकांक त्रास भोगपाक जाय आनी हे त्रास भोगत रावनी लोकांनी म्हणून पळय तो उतरां उलयता पळय भायर कोणा कडेन ही उतरां आज दिसून येता बाबा ही खरीच म्हणून लोक सांगतात ते. तर हे लोकांक पळय जे त्रास पडटा ताका बिलकूल पडून वचना. कारण तो कुडचड्या वेलो न्ही, ताका कुडचडकाराचे सेंटिमेंट्स ना. चूक आमची की आमी ताका निवडून हाडलो. टायम येता तेन्ना लोक कितें आसता तें करतले. आनी ज्या भशेन हे फोंडकुलां पुरोवपाचो आमी रिक्वेस्ट पळय केला त्या भशेन हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हांव उपोशणाक बसलां किंवा आमी उपोशणाक बसल्या, नथींग बिकॉज ऑफ दॅट. पूण खरेंच आमकां त्रास जाता ताका लागून एक फोंडकुलां मातशी पुरोवची म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता. आनी आयकलां की पर्तगाळी मठाचो जे इनॉग्रेशन आसा थंय मागीर ऑनरेबल PM येवपाचो आसा. हांव इनडायरेक्टली PM सराकय रिक्वेस्ट करता आनी सरकाराकय रिक्वेस्ट करता मातशें ताका कुडचड्या वेल्यान व्हरचें. कारण तो येता म्हणून तरी आमचे रस्ते सारके जाले. पिंटू बाब, इतले तुम्ही आवाज करता, सगळे मिडिया आवाज करता, पेपर आवाज करता, पूण कुडचडकार खरेंच जागीर आसा काय कितें अशें दिसता तुमकां? कितें आसा, थोड्यांक एखादी भंय दिसता, थोड्यांक आपले पर्सनल रिजनाक लागून भंय दिसता. पूण आपूण आपल्याक जर तर त्रास जाता हे व्यक्त करपाक जर तर शकना, जर तर भंय दिसता, भिता किंवा कितें रिजन जर तर आसा अशें दिसता जाल्यार ताका आमी जगून कितें फायदो हें म्हाका तरी दिसता. म्हाका जर तर त्रास जाता, म्हजेर जर तर खंय अत्याचार जाता आनी हांव जर तर तें उलोवपाक शकना जाल्यार अत्याचार करपी हाज्या परस हांव चड जबाबदार आसतलो. अत्याचार सहन जो करता तो चड जबाबदार आसतलो अशें दिसता. सरकार अंत्योदय तत्वाचेर चलता म्हणटा. अंत्योदय तर तुम्हाला शेवटच्या घटका पर्यंत डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय. कुडचड्यार कितलो जाला? कुडचड्यार तुमी आतां कितलो डेव्हलपमेंट जालो तो पळयता. एकूय प्रोजेक्ट जर तर कंप्लीट जाला म्हाका दाखोवचो. फक्त डेव्हलपमेंटाच्या नांवार लोकांक मात त्रास जाल्या. खंयचोय डेव्हलपमेंट करतना त्रास जाता म्हाकाय कळटा, पूण त्रास करप आनी त्रास जावप हातूंत फरक आसा. हो डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय फक्त पयशे खावपाचे, आपली पोटां भरपाची. नाजाल्यार म्हाका एक सांग, 15 वर्सां भितर 3,500 स्क्वेअर मिटराचें घर कोण बांदपाक शकता? आनी इतले वर्सां कुडचड्यार रावन कुडचडकार एकूय कितें घर बांदपाक शकलो ना आपल्यालें. तो डिफरन्स आसा. हो डेव्हलपमेंट कुडचड्यार जावना, डेव्हलपमेंट पोंगेरवाळान जाला. पळय आमी जे बसले आयज, आमी कुडचडकार म्हणून पिंटू बाबान इनिशिएटीव घेतला उपोशणाक बसपाक. तर ताणें 15 दीस भितर ताणें सांगलेलें की जे हांगा रस्त्याचें काम आसा तें तुमी करून दियात, नाजाल्यार आमी उपोशणाक बसतले. तर आमी 2 कारणां लागून बसले हांगा की आमची कांयच काम जाली ना, आनी दुसरें कारण म्हणल्यार आमदारान हांगा सांगलेलें की आपूण हें करून दितलो आनी आपले जेन्ना पिंटू बाबान म्हणलें दुसऱ्या दिसाच्यान आपूण तें चालू करतलो. हें कामूय जालें ना, कांयय जालें ना, आनी बॅरलां हाडटा म्हणलें तीय दिसली ना, डांबरूय दिसली ना, आनी खडीय बी दिसली ना. तर हें दुसरें कारण जें आमी निशेध करपा म्हणटा पळय आमदाराचो, तो हांव बसला हें खंयच्या पार्टीचें घालना, खंयच्या बॅनराचें घालना. आमी आमचे लागून बसल्या. आनी जे कोण कुडचडकार हांगा पडल्यात, कोणाक कितें मार लागला, कोणाक कितें हानी जाल्या, कोणाक घराक आपलो मनीस ना जाला, तांकां लागून हांव लागून हो टायम दिसाचो तेंचे खातीर हांगा लागून दिला. आनी तशेंच हांव कुडचडकारा कडेन मागता तुमी जागी जावचे. जागी जावन हे जो आवाज जो कुडचड्यार चल्ला तेजेर तुमी आवाज उठोवपाकच जायो. नाजाल्यार फुडलीं जी 5 वर्सां जातली ती हेज्याकूय भयानक आसतली.
आयज आमी खंय खंय झगडटात झगडना कडेन आमचे कडेन नाका ज्यो प्रतिक्रिया येता कोण म्हणटा आमी शिकोवन अनपड कोण म्हणटा हांकां अक्कल ना कळना कांय ना असो आमदार स्ट्रेट मिडिया कडेन उलयता तुमच्या कडेनच उलयता म्हणजे आनी मुखार पण निवडून येना जाल्यार कितें जातलें आतांच तो असो उलयता ज्या टायमार जाल्यार मुखार कितें जातलें हो प्रश्नाचो तुमी घेवपाक जाय कित्याक आमी जे उबी रावता हे फक्त जागृत करपाक उबी रावता जे आसा हे लोकांक सांगपाक उबी करता आमी जे आसा ते संविधाना प्रमाणेच करता तरी आसतना संविधान खबर नासतना आमदार अशें उलयता तेका तुमी तुमचे पर्यंत आतां उत्तर दिवपाची गरज आसा कुडचडकाराक जो आमी कुडचडकार म्हणून हांगा बोर्ड मारला हांव एप्रिशिएट करता कुडचडकारान सगळ्यांनी आतां एक जावपाचो हो टायम येयले कडेन आसा 16 तारखेक म्हाका दिसता पिंटी बाबान विद्यमान नगरसेवक कापडा कुडचडे नगरपालिकेचे ताणें सरकाराक सांगलें की 10 दिसां भितर जे फोंड पडला निदान त्या फोंडा भितर तरी तुमी ते तापतीप करचे जेणे करून लोकांक नवरात्राच्या दिसांक त्रास जावं नयो कारण धार्मीक सण चालू आसा लोक दिसान रातीन गाडी घेवन चलयतात त्रास जायना म्हणून सरकाराक सांगलें पूण 10 दीस जावन गेले उपरांत सुद्दां सरकारा कडल्यान तसली खंयचीच हालचाल आमकां तरी दिसना पूण नेक्स्ट इमिडिएट स्थानीक आमदार भोमानेस्त काब्रालान सांगलें की ऑलरेडी बेरेला थंय पावलात थंय ऑलरेडी खडी पावला आनी आमी आपली काम चालू करपाचें आसा कदाचित काम चालू करपाची चावूल विद्यमान नगरसेवक पिंटी बाबाक कळ्ळे कारणान तो पॉलिटिकल खंय तरी तें करपा खातीर प्रयत्न करता अशें तो म्हणटालो पण 10 दिसां भितर म्हाका तर वाटेर खंयच बेरेलाय दिसनात आनी खंय खडीय दिसना हें केवळ लोकांक दिशाभूल करपाचें काम फाटलीं 13 वर्सां हो स्थानीक आमदार करता काय कितें अशें जर एकंदरीत जर आमी पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघ असो मतदारसंघ तो कायम सत्तेच्या बाजून रावला आनी कायम सत्तेचोच आमदार ह्या मतदारसंघा भितर आसा आनी विद्यमान जो आमदार आसा तो न्ही मंत्रीपद भोगला मंत्रीपद सार्वजनीक बांदकाम बांदकाम जाय किंबहुना तें वीज खाती जाय ती दोनूय तेणें सांबाळलें पूण जें कितें कुडचडकारा खातीर जावपाक जाल्ली जी उदरगत कुडचड्यांक जावपाक जाल्ली ती उदरगत आमकां खंय दिसना पूण ह्या दोनूय खात्याचो पुरेपूर लाभ ताणें आपल्या स्वाता खातीर करून घेतला हें जर हांवें म्हणलें जाल्यार अतितायी जावचें ना हांव प्रमाणीत दिवपाक सोदतां पूण ही वेळ आनी हो जागो न्हय पूण एक हांव सांगता ताणें जें कितें कुडचड्या खातीर केलां तें अनप्लॅन्ड केलां STP प्लांट केला तो न्हंयचे देगेर केला थंयच्यान ताचे परिणाम दुश्परिणाम येणाऱ्या काळा भितर जातले त्याच बरोबर ताणें रस्त्याक जो PWD टायमाचेर जो पळय रस्त्याचो सिवेजीचो काम केल्लें किंवा लायटी अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें दोनूय खातीं आसतना ती दोनूय अनप्लॅन्ड जाले आनी तो अनसक्सेसफूल जालो ताचें लक्ष म्हापी कुडचडे मतदारसंघा भितर ना केवळ म्हाका दिसता ताका लक्ष आसा की फुडली तिकेट आपल्याक मेळटली काय ना हाजेरूच तो कॉन्सन्ट्रेट करता कुडचड्याक तेजें लक्ष ना हांव शेवटाक इतलेंच म्हणून एंड करता की काब्रालाक हांव इतलेंच सांगता एक काब्राल करनाका रे कुडचडे काबार गेल्ल्या 3 ते 3.5 वर्सां जे कुडचडकार कितें भोगतात ते आमी वेगवेगळ्या मार्गान सरकारा म्हणून जावं आमदारां म्हणून जावं डिपार्टमेंटा म्हणून आमी सांगपाचो प्रयत्न दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो उदय बाब तुमी बी ह्या रस्त्या बद्दल खूब कितें सांगले कडेन आसा खूब वर क्लियर केले कडेन आसता रस्ते कशे फुटले कडेन गाडी कशी मुंगले कडेन लोक कशे पडले कडेन लोकांक भुरगीं कशी मेले कडेन आनी कशे हातपाय मोडून गेले कडेन हे तुमी बेस बरे रिपोर्टर म्हणून म्हाज्या मतान जर दिसता की तुमी ते लोकां मुखार दवरले कडेन सरकारा मुखार दवरला आमी प्रयत्न करतात जे आमी 3-3.5 वर्सां जे भोगतात ते सरकार तर अजूनय लक्ष घालना हितून हें कितें घडटा तें पळोवपाक तर आमकां एक बारीकसो प्रयत्न हो की हंगर स्ट्रायका बसून तरी सरकारा जाग येता काय हें कितें घडलां तें सारकें करता काय सरकार सांगता 15 दिसां भितर आमी पोर्टल पुरयतले रस्ते सारके करतले म्हयन्या भितर रस्ते सगळे सारके जातले आनी एक सर्क्युलर आसा की पावसांक जुना नंतर खंयचो तो रस्तो फोडूं जायना म्हणून पूण हांगसर पळोवपाक गेलो जाल्यार तो कायदो म्हणटा फक्त गरिबांक आनी कोण मानून घेता तांकां हांगसर सरकारा तो कायदो लागना हांगसर जून नंतर आख्या रस्ते फोडून दवरले कडेन सरकारा पळयत जाल्यार गणामाडा म्हण शेळ्ळे म्हण मागीर हांगसर काकोडे म्हण मागीर पोंगिरवळा म्हण हे सगळे रस्ते फोडून दवरले कडेन आनी हे पावसांत फोडून दवरले म्हाका एक दूख दिसता शिवरेजी नांवार जें कितें फोडले कडेन आसा ते एक फावटी काम केलें की काम जाले कडेन अशें आमचो अनुभव एक घर बांदलें घर जालें म्हणून तो तें घर मोडून तर परत बांदूंक पडटा जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर नांव सरकार कितें करता हें तर ते फोंड मारल्यात आनी ते पुरयल्यात आनी त्या बाटली बांदून घेतल्या तुमी शिवरेजीच्यो त्यो 2-3 फावटी तो कित्याक परत उक्ती करून त्यो सारक्यो करपाक पडल्यो ताजो म्हाका क्वेश्चन मार्क उतर म्हाका अजूनय कोण दिना